बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे असो. तुमच्या सवे असो. जेजू ख्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या बाबानो आणि भयणीनो, या कृपेच्या काळार आम्ही आसा आणि ह्या पवित्र काळार आमचे काळीज नितळ करूंक, मौन नितळ करूंक आणि जे कितें आम्ही करता ते खऱ्या भक्तीन आणि मोगान करच्याक जेजून आमकां उलो दिला. या थोड्याच कृपेच्या दिसांनी आमकांच आम्ही देवाच्या हाती समर्पण दिव्या, ताचो मोग आमच्या जिवितांत वळखून घेवया आणि त्या मोगाक स्पंदन देऊक सदांच प्रयत्न करया. हे मिसाचे बलिदान आतां आम्ही भेटयत असताना आमचे सगळे कुटुंब, आमचे जिवीत, आमचो वावर ताच्या हाती समर्पण दिव्या आणि आमची पादकां ह्या वेळा वळखून घेवन ताचें बक्षणें आम्ही मागया. काळजंतावन दोख धरतल्यांक बक्षणें दिवच्या तुका बापान धाडला. सोमया काकुळकर, सोमया काकुळकर, तूं पादक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकुळकर, क्रिस्ता काकुळकर, आमच्या खातीर विनंती करच्याक तूं देव बापाच्या उजव्याक बसलाय सोमया काकुळकर, सोमया काकुळकर, सर्व पदवेदार देव आमची काकुळत करू आणि आमची पादकां बक्षून आमकां सस्नाच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. सर्वेश्वरा, आम्ही करूंक जाय ते हर एक काम तूं आमच्या मनांत घाल आणि ते करूंक आमकां आदार दिवन तुज्याच बळान ते शेवटाक पावय. हे आम्ही मागता आमच्या सुमया तुज्या पदा जेजू क्रिस्ता वरवी. तो खरो देव तुजे सवय पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आणि राजवट चलयता सासनाच्या सासना. द्वितीय नियमांतल्या पुस्तकांतले वाचप. मोइसे आपल्या परजलगी असें उलयलो, पळय आज हांव तुज्या मुखार जिवीत आनी सुख, मरण आनी दूख दवरतां. हांव आज तुका दिता ते सरेस्परा तुज्या देवाचे उपदेश तूं आयकशी जाल्यार, सरेस्परा तुज्या देवाचो मोग करशी जाल्यार, ताच्या वाटांनी चलशी जाल्यार आनी ताचे उपदेश कायदे आनी नियमां पाळशी जाल्यार तूं जियेतलोय आनी तुजी संतत वाडतली आणि तू तुझ्या आदीन करूंक भितर सरताय त्या देशांत तो तुजेर आशिर्वादा घालतलो. पूण तुजें काळीज वांकडी वाट धरी जाल्यार आनी तूं आयकना जायशी जाल्यार आनी ताळणेक संपडून हेरां देवा मुखार सरपडून
ताची पुजा करशी जाल्यार आज हांव तुमकां सांगतां तुमचो सत्यानाश जातलो. ज्या देशांत भितर सरोवंक आनी जो देश तुमच्या आदीन करूंक तुमी जॉर्दान उतरतात त्या देशांत तुमी लांब काळ जिवंक साक्षीनांत. आकाशाक आनी पृथ्वेक तुमचे विरोध साक्ष दिवंक हांव आपयतां. जिवीत आनी मरण, आशिर्वाद आनी शिराप हांव तुमच्या मुखार दवरतां. जिवीत वांचून विंचून काड आनी तूं आनी तुजी संतत जियेतल्या. सरस्परा तुज्या देवाचो मोग कर आनी ताचे कडेन एकवटान राव, कित्याक तोच जिवीत आनी सरस्पर सपूत घेवन तुज्या पुर्वजांक आब्रामाक, इजाकाक आनी जाकोबाक बसरल्या त्या देशांत तुज्या जिविताची लांबाय हातूंत आटापून आसा. देवाचें उतर हें. सर्वेस्परा देवाचेर विश्वास दवरता तो निसाकी भागी, निसाकी भागी. सर्वेस्परा देवाचेर विश्वास दवरता तो निसाकी भागी, निसाकी भागी. जो कोण वायट बोध घेना, नुस्त्यांची वाट धरना, तो कोरोस भागी, तो कोरोस भागी. धर्मशास्त्रांत वल्लासो दिसरा तेनी आळता, तो कोरोस भागी, तो कोरोस भागी. सर्वेस्परा देवाचेर विश्वास दवरता तो निसाकी भागी, निसाकी भागी. वाळा देगे रोयिल्ल्या रुखा बरी वाडो, बोरें फळ दिता, बोरें फळ दिता. हांव तीं घेवन केल्लें हर एक ताचें काम, तें फळां दीख जाता, फळां दीख जाता. सर्वेस्परा देवाची विश्वास दवरता तो निसाकी भागी, निसाकी भागी. खोटे सर्वार्यार ते पोलव बल्ले परी, न पैसा तेले, न पैसा तेले. नितीवंत वाटांनी भावार्थान सलतेल्या, बेसांव लाबतेले, बेसांव लाबतेले. सर्वेस्परा देवाचेर विश्वास दवरता तो निसाकी भागी, निसाकी भागी. सर्वेस्परा देवाचेर विश्वास दवरता तो निसाकी भागी, निसाकी भागी. बंधन तुका विस्ता मैले पवित्राया, बंधन तुका विस्ता मैले पवित्राया. आज तुमची काजा दारू करी नाका, बघा सर्वेस्परा सोतारो ऐकल्या. वंदन तुका ख्रिस्ता मैले पवित्राया, वंदन तुका.
सर्वे स्पर तुमचे सवे आसो तुमचाय सवे आसो सामाते वापरमणे जेजू ख्रिस्तची शुभ वार्ता तुम्ही मागताना कपड्या परी जायनाकात आपणाक मनशांनी पळोवच्या खातीर सिनोगोगांनी आनी रस्त्याच्या कोनशांनी उबे रावनो मागूंक तांकां चड खुशी खरेंच हांव तुमकां सांगतां तांकां तांचो प्रतिफळ येदोळस मेळोवन जाला पूण तूं मागतना तुज्या गुपीत कुडा भितर रेग दार दांप आनी थंय गुपीत आसा त्या तुज्या बापा लागीं माग आनी तुवें गुटान केल्लें पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो त्या शिवाय तुमी मागतना अनबवर्त्या वरी जायतें बडबड नाकात यथेश म्हणून मागणी केल्यार देव ती आयकतलो म्हूण ते चिंतात तुमी तांचे वरी करिनाकात कित्याक आपणा लागीं मागचे आदींच खंयच्या वस्तूंची तुमकां गरज आसा तें तुमचो बाप जाणा देवाचे उतर हे बाळो जिजू ते मोगाच्या बाबानो आनी भयणीनो ह्या करेजमाच्या काळार हर एका ब्रेस्तरांनी आमी दोंगरा वयल्या प्रसंगा विशांत तांतल्या थोड्या जिविताच्या सुत्रा विशांत आमी हांगासर नियाळ करतल्या आनी आयच्या दिसा पयल्यान पयलें मागण्या विशांत आमी नियाळ करया. थोड्या तेंपा आदीं एकली स्त्री तिच्या पुताक घेवन आयली. मस्त बारीक आसलो तो पळोवंक मस्त बारीक कांय ना आडा मात्र आसले. हांवें पळोवन विचारलें कितें हो जेवीना गे कित्याक इतलो बारीक आसा. ताका ती म्हणाली वय फादर तुमी मागा फादर तूं मस्त बारीक कितलें खाता म्हणना मस्त खाता कांय लागना फादर कांय आंगाक लागना बोकडे बरी खावनूच आसता जाय जाल्यार कितलें दिल्यार खाता पूण कांयच लागना तुमी मागा फादर. हांवें मागल्यार ताच्या आंगाक लागता की म्हणलें म्हाका कसो दुबाव जालो. पूण हांगासर उदेले सवाल कितें की म्हळ्यार आमी चिंताव आमी शिराप गेल्यार लागता म्हणून आमी शिराप गेल्यार हेरांक लागता म्हूण फाती येता पूण मागल्यार लागता की म्हणलें सवाल हांवें मागल्यार लागता की बोशा थोडीं सांगूंक पुरो वय आमी मागल्यार लागता पूण सबार पोवटी आमी मागले आमकांच लागना तसल्या परिस्थितीर आमी आसा सबार आमी मागले आमकांच लागना. हग्गय प्रवादी आमकां सांगता भरपूर तुमी वमतात पूण भोव थोडे लुंवतात पोटभर जेवतात पूण तुमची भूक थांबना जायते पियेतात पूण दादोशी जायनात. तशेंच आमी म्हणयेत जायते आमी मागता पूण जिणयेक तें लागना. म्हाकाच्या भावन आनी भयणीनो आमी निजायकी मागणें करचें मनशांत जाल्लीं जाल्यार आमचें काळीज खंडीत जावन ल्हान ल्हान सांगता बियोवचें गरजेचें न्ही आसलें. आमचें काळीज बियेनातलें आमी खंतीर आसचें ना आमी सड आनी सड टेंशनार आसचें ना पूण आज आमची तोंडां पळयता आसतना आमकां कळटा आमचें थंय जायती खंत आसा जायती बेजाराय आसा जायतें भें आसा जायती भिरांत आसा. मागणें म्हळ्यार कितें मागणें म्हळ्यार संपूर्ण तरान आमकांच देवाच्या खातीर समर्पण दिवचें. कोण मागता म्हूण कळीत आसा आपणें मागिल्लें म्हाका मेळटा म्हूण कळीत आसा आपूण देवा थंय संबंद आसा म्हूण कळीत आसा तो भियेना तो खंतीन बुडना बगार तो धैरान रावता संतोशान रावता देव म्हजे सांगात आसा म्हणल्यार भरवशान तो जियेता. कित्या खातीर मागणें आमकां लागना म्हूण चिंता तुमी. आमचें मागणें कपटी जालां गे जेजून आयच्या वांजेलां सांगले बरी फारी जिवनी सुदेव ते कपटी ते मागतात कित्याक हेरांक दाखोवच्या खातीर रस्त्यांनी रावन मागतात व्हड व्हड मागणें ते करतात अशें कपटी पर्यंत ते जियेतात. तशेंच आमचें मागणें कपटी जालां गे भोवशा आमी कोणी चार रस्ते मेळच्या कडेन वचून रावन मागणें करिना
वा कोणी पळवन दी म्हणून आम्ही मागणे करना जावंक पुरो, थोडे करता जावंक पुरो, करना जावंक पुरो. पूण हेर संगतींनी भोवशा फरी जेव बरी आम्ही कपटी जावन आसा. आमचें कपटीपण दुसऱ्या स्थितीचें कसलें? आम्ही मागणे करतना वेगी मागीचे म्हणून चिंता, वेगी जायचे एक पोटी अमसरण मागचे, एक पोटी मागणे जाल्यार पुरो, मागीर आमकां मस्त दुसरीं कामां आसात. तशेंच थोडे पोटी आमी चिंतचे आसा, आज मागणे नाका, आज एक दीस कॅन्सल करया, आज मागीचें म्हण ना, आज नाका, आज दुसरें कामां आसात, सयरी आयल्यात देखून मागणें नाका, नाजाल्यार सयरी आयल्यार आनी इल्लें उणें मागणें करया, मस्त सयरी आसात उलोवंक आसा मस्त. वा थोडे पोटी खऱ्या मनान मागचें न्हय, कायद्या खातीर मागचें, नाजाल्यार घरांत मलकडे आसात जोर करतात म्हणल्या खातीर मागचें आसता. असले कपाटीपणान मागणें केल्यार कांय फायदो आसा गे? अशा असल्या आमसरान कैद्या खातीर वा खंयच्याय एका मोनांतल्या मनान मागणें करचें की मागिनांतल्यारच बरें, कित्याक तें बिलकूल लागना, तें बिलकूल आमच्या फायद्याक पडना. देखून जेजू आमकां क्लियरली सांगता, जो कोण समया समया म्हणटा तो सर्गींच्या राजांत रीग आसना. आमी म्हणून पुरो जेजूच्या नांवान आमी जायतीं कामां केल्यान तांगी, जायतें आमी आजापा केल्यान तांगी, आमी ताच्या नांवान हेरांक जेवंक दिलां, खावंक दिलां, पांघरूंक दिलां, न्हेसूंक दिलां, जाल्यारय जेजू म्हणटा कपटेनो हांव तुमकां वळखना, हांव तुमकां वळखना. कित्या खातीर? कित्याक आमी जाणा जावंक जाय क्रिस्तांवांक आमकां मागणें म्हळ्यार टॅक्नीक न्हय, तंत्र न्हय, मागणें तंत्र न्हय, टॅक्नीक न्हय, आमकां मागणें म्हळ्यार आमकां एक सुपरनॅचुरल रिलेशनशीप, एक अलौकीक संबंद, देवा तें असो एक संबंद, रुपांतर करचो संबंद. वो फकत संबंद म्हणटा आसतना बेश्टें वळखीचो संबंद न्हय, ह्या संबंदांत आमचें रुपांतर जाता, आमी बदलतां, आमचे थंय बदलावण येता. त्या देखून म्हाका दिसचें मागणें फकत एक एक्टिविटी जावन येवची न्ही, सगळ्या दिसाची सकळ वेगवेगळीं कामां आमी करता. तशेंच मागणें एक काम, ह्या दिसाचें काम म्हणल्यार बरी जावचें न्हय, मगार हें मागणें म्हणलें निरंतर जावन जिवितांत तें सदांच सगळो दीस आसा जेत आसलें, म्हळ्यार सगळो दीस दिमेगल मागणें करा म्हणून न्हय, मागण्याक मागणें करी जें जाल्यार ताका जायती तयाराय आसा. बेश्टें सकाळीं वा सांजेर मागता तें मागणें जायना, ताका तितलीच तयाराय जाय. आमचो व्हडलो समसो कितें म्हळ्यार आमच्या सभारांक व्हडलो समसो कितें म्हळ्यार आमी मागतांव पूण ताच्या त्या मागणे खातीर कांयच होमवर्क करिना, त्या मागणे खातीर कसलेंच फिल्ड वर्क करिना. जावंक पुरो तें लायक, जावंक पुरो धर्मीक, जायते जाणांचो समस वचचो, म्हळ्यार आमकां शिकयलां कितें म्हळ्यार मागणें करूंक जाय, पूण तें मागणें करी जें जाल्यार तें मागणें निजाय की म्हज्या जिविताक लागीं जें जाल्यार हांवें कितलें होमवर्क करूंक आसा ताच्या फाटल्यान, कितलें फिल्ड वर्क करूंक आसा तें आमी भोवशा सोडून सोडलां, पूण ती भोव गरज. दोन रितींची तयाराय हांव तुमच्या मुखार दवरतां, दोन रितींची तयाराय. पयलें निरंतर तयाराय, ही तयाराय फकत त्या घडयेची न्हय, सगळ्या दिसा ती करची तयाराय. कसली तयाराय? शेगुणाचो अभ्यास, प्रॅक्टीस ऑफ वर्च्यूज. कितले आमी मागणें करता गे तितलेंच आमी शेगूण अभ्यास करचे भोव गरजेचे. अभ्यास म्हळ्यार हांवें, अभ्यास म्हळ्यार प्रॅक्टीस. हें आमकां कोणायकी जायते शेगूण आमकां आमच्या इतल्या की येनात वा आमच्या आवय बापाय जावन येनात, आमी तें प्रॅक्टीस करचे, आमी शिकचे. पयल्यान पयलें कसलो मागण्याक भोव गरजेचे शेगूण खंयचे? पयल्यान पयलें मेकळेपण, मेकळेपण म्हळ्यार डिटॅचमेंट, लपदणी नासतना आसचें. कसली बरें लपदणी आमकां आसता? वस्तूंक लपदणी आसता, थोड्या वस्तूंक आमी सोडून रावूंक कसो जायना. मनशांक आमकां लपदणी आसता, थोड्या मनशांक आमकां सोडून रावूंक जायना. तांणी कितें केल्यारय आमकां सारकें म्हूण दिसता आनी तांचे संगत सदांच आसा म्हूण आमकां भोगता. तशेंच थोडे गणितांक आमकां लपदणी आसता, थोडी गणितां आमकां मस्त फेवरेट, तें परत परत उडास काण जेवचें आसता. कित्याक असले संगतींक लपदणी आसूंक नजो? जर तुजी भोंवत काळीज आनी कूड ह्या संगतींक चड आनी चड लपदून आसा जाल्यार, मनशाक वस्तूंक गणितांक सदांच ती ती लपदून आसा जाल्यार, तुका हाचे तावन भायर येवंक जायना, तूं त्या गुलामपणांत आसाय.
आनी मागण्याक येता आसतना जाल्यार ह्यो संगती तुका डिस्टर्ब करतात, ह्यो संगती तुका आडकळ हाडतात. कित्याक जेजू म्हणटा जो कोण म्हजे प्रास आवय बापायक वस्तूंक मनशाक गणितांक चड म्हूण लेखता तो म्हाका फावो न्हय. पळया जेजू म्हणटा आवय बापायक सयत, आवय बापायक सयत तितले अटॅचमेंट तुमी आसूंक नजो जितले म्हाका म्हजे थंय तुमकां आसूंक जाय. म्हळ्यार हांगासर आमकां कळटा देवा थंय आमी संबंद सोडचे जाल्यार बाकी सर्व संगतींनी आमची लपदणी आमी सोडूंक जाय वा मीत सांबाळूंक जाय. देखून लपदणाचो परिणाम कितें, आमी कितलें अटॅच जावन आसता वस्तूंक मनशांक कितें परिणाम, ह्यो खंयच्यो संगती आमी अटॅच जावन आसा लपदणेन आसा त्यो संगती आमच्या सांगता शाश्वीत रावंक शकनात, शाश्वीत रितीन त्यो आमच्या सांगता रावनात. देखून आमकां भंय आसता हांव ह्या मनशाक होगडायन गे, ह्यो वस्तू ह्या वस्तू हांव होगडावंक जायत जाल्यार कितें जायत म्हज्यान, असली भिरांत आसता. केदाळे ह्या विशयान चिंतता आनी ह्या वरवीं आमकां निराशा चड. देखून असले परिणाम आमचे तावन हे परिणाम आमी काडीचे जाल्यार ह्या संगती तावन जाता तितले पयस रावंक लब्ध नासतना रावंक प्रयत्न करूंक जाय. हो जावन आसा पयलो शेगडो मेकळेपणाचो डिटॅचमेंट. दुसऱ्यान मागणें करचें जाल्यार आमी करचो जाल्यार अभ्यास करचे जाल्लो एक शिकोण जावन आसा कालतेंपण. आमचे थंय हरियकले थंय इगो आसा, हंकार म्हण येत एका रितीन, मट्ट आसा म्हण येत, हांसो बरो हांसो सारको म्हणलो एक मनोभाव आमचे थंय आसा. हो मिथी नासल्यार भोव बरें, पूण केदळां हें एक गर्व जावन बदलता, हंकार जावन बदलता, तो व्हड खंडी जावन देवा मुखार आमकां जागो ना. कित्याक देवा मुखार कितेंच हंकाराचें रावना, गर्वाचें रावना. तुमी देखीक घेवचें जाल्यार नामान म्हणलो तो सिरियाचो एक अधिकारी, एलिशा प्रवादी सरशीं तो आयिल्लो. कित्याक आयिल्लो, आपणाक कोणाची पिडा आसली ताच्या कामाच्यान सांगलें म्हणून ताचे सरशीं आयिल्लो, गूण जायचे म्हणून मागोवन तो आयिल्लो. पूण ह्या एलिशा प्रवादीन ताका सांगलें वचून जोर्दनांत सात पावटी बुडोवन ये. हो मनीस हंकारी मनीस, ताच्या लागीं मागोवन आयिल्लो, पूण ताणें सांगलें एलिशान सांगलें करूंक तो तयार नातलो. ताणें म्हळें म्हज्या सिरिया गांवांत इतल्यो बऱ्यो बऱ्यो न्हंयो आसात आनी हांगासर तुज्या जोर्दान न्हंयत ती न्हंय त्यो व्हाळ म्हण येत, त्या व्हाळांत त्या कदवळ्ळ्या उदकांत हांवें कित्याक बुडोवंक जाय. तो आयिल्लो मागोवंक बरो जावंक, पूण तो आयकूंक तयार नातलो, विदेय जावंक तयार नातलो, खालतेपण दाखोवंक तयार नातलो. आनी हांगासर ताचो कामासो म्हणटा, कामाचें तें चेडूं म्हणटा, सायबानो तुमचे थंय त्या मनशान भगवंत मनशान व्हडलें काम करूंक सांगलें जाल्यार तुमी करते नातल्यात गे, कांय चिंतया व्हडले व्हडले टॅस्ट आमी शीख पडता जाल्यार व्हडले टॅस्ट खंयचे पुरो आसा तें पुरो करूंक आमी तयार आसता, तूं करूंक तयार नातलो गे, तुका ल्हानशी एक संगत सांगल्या ती करूंक कितें कश्ट. पळया आमकां ल्हान जावंक बारीक कश्ट, हेरां मुखार ल्हान जावचें म्हळ्यार आमकां आमचो जीव काडले बरें. कित्याक आमचे थंय आसूं तो हंकार, आमचे थंय आसचें तें गर्व, आमचे थंय आसचें तें इगो आमकां बिलकूल खंयच्याय संगतीन ल्हान जावंक सोडिना. हांगासर जर तुका मागणें करूंक जाय तुवें ल्हान जावंक जाय. ल्हानवेकाय नासतना मागणें ना, कालतेपण नासतना मागणेंच ना. देखून हो शेगडो अभ्यास करचे, हो ताचें इतलें येना, कोणायतान आमकां मेळना, हांवें सदांच तो अभ्यास करूंक आसा. तिसऱ्यान माया मोग म्हळ्यार चॅरिटी, हेल्पींग अदर्स, हेरांक कुमो करचें, गरजेवंताक कुमो करचें, आमचें काळीज आमी व्हड करचें, आमकां बरें करिनातलें की बरें चिंतचें आनी बरें करचें, हेंय भोव गरजेचें आनी कश्टांचें सयत, आनी हो अभ्यास आमी करूंक आसा. ताचे उपरांत विदेयपण, देवाच्या उतराक काल जावचें, विदेयपणान जियोवचें, आनी निमाणे पातका तावन अलग रावंक दृढ निश्चय करचो. आमी उतरांनी कन्यांनी जायतीं पातकां आदारतांव आनी ह्या पातका तावन पयस रावंक दृढ निश्चय करचे. हर एका दिसा दृढ निश्चय करून जियोवंक आसा. हे सर्व अभ्यास आमी करचे केदळां, सगळो दीस आमी ह्या दिशेन आमी चिंता वासोवंक जाय आनी ह्या ह्या रितीन निरंतर प्रयत्न करूंक जाय. हाका म्हणटा हांव निरंतर तयाराय. ताचे उपरांत लक्षिल्ली तयाराय आसा, इमिडियट प्रिपरेशन मागण्याक. तुमी सांजेचे तेर्स करता आसतना तेर्स करच्या पयलें कितें करता सांगा, तेंच करच्या पयलें तुमी कितें करतात, कसले एक्टिविटीज तुमी करनासतात,
कोण एकलो टी व्ही पळोवन आसता, कोण एकलो मोबायलार आसता, कोण रांदून आसतात, कोण आनी कांय करून आसतात. आनी इमिडियटली एक ताळो आयकता, ए मागणें करया मागणें करया, पुरो येयलें मागणें करूं जाताय जाता गे, बिलकूल जायना. करता आमी कित्याक आमकां संवय जाल्या आमी मागणें करता, म्हणोन पुरो आमी मागणें केलें तें मागणें जावना. कित्याक आमचे थंय ती प्रिपरेशन ना. तूं सात वरां आठ वरां जाताना इमिडियटली कोण की सांगता घरा आवय की बापाय सांगता हे मागणें करया आयलें, ताचे पयलें तूं कालें करनासुल्लय, तूं मोबायलांत आसुल्लय, मोबायलांत तुजी मत इतली ताचे भितर गेल्ली, तूं तेंत मागणें करूंक बसलय म्हूण चिंतया. कितें जाता तेंत चिंतून येता, काल हें बाबा तें काल तें फाटी तें, तूं टी व्ही पळोवन आसुल्लय इमिडियटली आयलें मागण्या बसलय, तुजी मत तातूं येना मागण्याक येना. दुसरें कितें काम करनासुल्ली आयली बसली मागण्याक, मागणें करूंक जायना. देखून मागणें करच्या पयलें एटलिस्ट अर्द घंटो मावून सांबाळा घरांत, ना जाल्यार मागणें जायना. तें नीज जावन तुमकां मागोवंक जाय जाल्यार तुमी करा, ना जाल्यार बिलकूल साध्य ना. अर्दो घंटो पणी टी व्ही बंद करा, मोबायल काडून दवरा, इल्लेशें मावून रावा घरांत, इल्लेशें मावून सांबाळा. अर्दो घंटो पणी इल्लेसो मावून सांबाळा, अर्दो घंटो जायना म्हणी चिंतया, 15 मिनटां म्हणी मावून सांबाळा, मागीर मागणें सुरू करा. इमिडियटली एका संगतीतान आनी एका गुवोंक आमी तितले सुपर ह्युमन्स न्ही, तितलें सुलभान स्विच ओवर करूंक जायना. आनी तें बिलकूल मागणें करूंक साध्य ना. देखून हांगासर जेजून सांगलां, तूं मागणें करतना तुज्या कुडांत रीग, म्हळ्यार तुजे भितर तूं रीग, तूं टी व्हीर मोबायलार दुसऱ्या कामांनी आसो न्हू, तूं इमिडियटली मागणें करूंक येता आसतना तुजे भितर तुवें रिगो जाताय. थंयसर मावून जाय, एकांत जाय, इल्लोसो वेळ सुशेग असो विराम असो जाय. आनी तो वळो तूं कूल जाताय, इल्लेशें रिलॅक्सेशन तुका मेळटा. आनी ताचे उपरांत तुवें मागणें करता आसतना तुकाच भोगता, कित्याक की एक संतोश. देखू न्हू तुज्या कुडांत रीग, तुज्या भितर तूं रीग, दार दांप. दार दांप म्हळ्यार कितें? पुरो बागलां कर, बागलां बंद कर मागणें कर म्हणून न्हय. बाग दार दांप म्हळ्यार मागणें करच्या पयलें खंयचे संगती तूं पळोवन आसले त्यो बंद कर, खंयचे संगती तूं खबरो करनासले त्यो आखेर कर, इल्लेशें रावय. आनी नाका जाल्ल्या संगतीनी मेतेर जावचें, इल्लें रावय, थोडो वेळ सुशेग घे, दार दांप तें सगळें बंद कर, थोडो वेळ भावून राव, विराम घे. आनी ताचे उपरांत गोपित माग, वैयक्तीक मागणें की जेजू आमकां उलो दिता. वैयक्तीक मागणें आमच्या कुटुंबांनी दिसाचें जाल्लें मागणेचें वातावरण आमकां आयच्या दिसा भोवशा दिसना. आमी व्हडलीं घरां बांदतां, पूण भोव एक बेजारायेची गजाल कितें म्हळ्यार इतल्या व्हडल्या घरांत एक बरी आल्तार आसना. एक कुडको ते कळ्ळें तें एक ग्लास दवरता, ताचे वयर एक क्रुसिफिक्स दवरता. कितल्याक कित्याक आमी तितले एक कंजूस जाता एक आल्तारी खातीर? इतल्या कश्टांनी आमी घर बांदतां जाल्यार, इतलें बरें घर बांदतां जाल्यार एक बरीशी आल्तार करूं कितें कश्ट? तें सोडया. एक मागण्या खातीर म्हूण एक जागो आसा की खंयसर मेळ्ळो थंयसर एक कुरीस घालो. आनी हांगाच मागणें त्या कुर्साच्या सकयल इतले व्हडले शोकेज, ताचे भितर एक टी व्ही. आनी मागणें करता कितें पळयता? भुरगीं कितें पळयतात? कुर्साक पळयता. ते आसलें पुरो अशें पळयता, जितल्या खालें करनासतात. एक मागण्याचें वातावरण जाय, बिलकूल जाय. तुमी हिंदूंक पळया, हिंदू भावांक पळया, तांकां मागण्याचें कूड म्हण आसा. सी तांकां कोणें सांगलां? कोणें तांकां तांच्या अर्चकान भटान येवन सांगलां की तुमच्या घरांत आसा जेत म्हणून? तांकां ते एक आमच्या घरांत देवाचो एक जागो, देवाचें एक कूड म्हण आसा. पूण आमकां इतली शिकोवण आसो न्ही, आमी तें कूड सोडया. एक बरी आल्तार, एक तें मागण्याचें वातावरणाचें तसलें आल्तार सयत करूंक आमकां बिलकूल मोन येना. तें कित्याक म्हाका कळना. बारी बेजाराची गजाल, इतलें बरें घर बांदून एक मागण्याचें आल्तार, एक बरी सुवात. थंयसर येत आसतना आमकां भोगूंक जाय हांव मागण्याक आयलां आनी आमी मागणें करता. तें सोडून आसलें पुरो घालना, ताचे वयर ल्हानसो खुरीस घालना, हें मागण्याचें सालो म्हळ्यार बिलकूल जायना. तें वातावरण आमकां जायना, कश्ट आसात. तसलें वातावरण, बरें वातावरण आमकां जाय मागण्याक, भक्तीपूण उदेवचें तसलें वातावरण, हें सगळें आसल्यार आमच्या मागण्याक एक अर्थ आसा. एक मागणें करूंक आमकां बरें जाता. असलें मागणें आमचें जावंक जाय. आनी कपाटीपणाचें मागणें आमचें न्हय, बऱ्या जिविताक बरें करच्याक प्रेरण दिवचें, स्फुर्ती दिवचें मागणें आमचें जावं दी म्हणून आमी ह्या दिसांनी नियाळ करया. आनी ह्या विशयांत कितें करयत ह्या 40 दिसांनी आमी प्रयत्न करया. दिवंक
मुझा भाव भेणीनो मुझा आनी तुमचे हे बलिदान सर्व पदवीदार देव बापाक मनत तसले जाव म्हण म्हाका सर्वेश्वर आमच्या बापा तुजे पवित्र वेदीचेर भेटोंक आमी हाडल्यांत ह्या दानांचेर प्रसन्न जावन तुजे दयाळ दिश्ट घाल ताचे वरवीं आमकां बक्षणें मेळो आनी तुज्या नांवाची महिमा वाडो क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू तुमच्या सुवे आसू आमची काळ जाओ बहारोया सर्वेस्पुरा तुय पार्था सर्वेस्पोरा कमच्या देवाक दिन वासुया वयशी आमी करून फावू सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आणि शासनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो आनी दिसो आनी आमच्या फायद्यासो आमचे कुडीक आमी दंडवण दिताना अवगुणांचें तूं बळ मोडताय आमची मनां वंस उबारताय वेगवेगळे सुगुण वाडयताय आनी क्रिस्त आमच्या सुम्या बरवीं शासनाचें इनाम आमकां दिताय त्याच जेजू उपदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजी थोर महिमा वाखणटात तांचे संगती आमचे थोडे मेळोवन आमी तुजी स्तुती करतांव पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस पावतो सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान वोन सर्गी तुका जय जय सर्वेस्वराच्या नावे येता तुका जय वोन सर्गी तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या स्मिया जेजो क्रिस्तची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस स्मरण सुसंगेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो म्हटलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खंयात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची तेच परी जेवण जाता आसतना एक काल घेतली तुका नोब्यान तीन बसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नोब्या आनी सासणी खरराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचें बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत हें वारोवतलें हें म्हज्या उडासाक करात बाबर्त सोगट परगतोया सुम्या जेजो तोजे मरण आमी समारंभा
बापा जेजूच्या मरणासो आणि पुनर्जीवनपणासो आम्ही भक्तीपण एवढाच करता आणि हो जिवीत असो म्हणतो आणि ही सरपणाची कालसो तुका समर्पित हा तुझे मुखार येऊक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आम्ही तुका दिनवस्ता आणि जेजूची कूड आणि रग सेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्रत्न्या वरवीं एकठांय कर म्हण आम्ही नम्रतेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेस उडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पीटर पावल आमच्या गोळी बापा आणि सगळे यासकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरो सुदारण मेल्यात ते आमच्या भाव भयणींची काकुळत कर तांकां आनी तुजे इश्टागती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखां वळपळ्यांक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता आमकार मरे देवाच्या माये संगाती सांसुजयती सोपती भगवंतम दूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पोता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगाता त्यास जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एक पवणात सर्व पदवेदार बापा सर्व बंधनांनी वैभव तो का सासनाच्या सासना आमी आमच्या सोम्यान शिकयल्ले मागणे आता आमी संगाता मेळोन म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र सांग तुझी समखाये तुझी खुशी सरकार जाता ती संवसारांत सांग आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुटलेल्या बक्षिता तशें आमचीं पादकां भगोस आनी आमकां ताळलेपणां दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सबस्तकाय आमकां दी सर्गीचें भाग आनी आमच्या सुरवणदारा जेजू क्रिस्तचें येणें बरबोशा नात्रेक दिल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर्व पादकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या आदमदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पादकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या वावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एक वटांत सांबाळ तुमची येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सोमियाची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं एकामेका सोमियाची शांती वांटून घेवया देवाची शिळये संतराचे पाप करतले आमची राखत कर देवाची शिळये संतराचे पाप करतले आमकां शांती दी पळया ही जावन आसा देवाची शिळी सगळ्या संवसाराचें पाप करता ती ह्या शिळयेच्या जेवणाक पयल्यांत आमी सगळीं सुभागी
आमी वाटार भूती भूतारी पाकल भुस्वार्थे मोचे तुसो तुचे सुन्या बुर्वसो तुसुम्या बुर्वसो Shakto Devdev so Jin Jesus a Devdev so देवा आमच्या मोगाळ बापा तुझ्या हातांतल्यान सर्गींचें देणें उपकारी काळ जावन आमी आतां घेतला ताजे वरवीं पातकांचें भक्षणें आमकां मेळूं आनी सस्तांचें सुख आमी जोडूंक पावो हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी तुमचे सवे आसो सवे आसो आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पुत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो वचून येयात क्रिस्तची शांतीन तुमकां धरता देवाचे व्हड उपकार रागाच्या बळकाचें जुचें नवें मनशांच्या भुरग्यां सांगाता रावन सो म्हजो संतोश म्हणटा स्वामी येजू मनशांचो इश्ट सावन जियेलो सर्व तरेच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो पिडा गूण करून देवीक वयस म्हणलें हांव ताका फावो जालें नेणाऱ्यांक शिकयलो जेजू मेस्त्री म्हणून वाडलो आतां ताच्या पवित्र बाळपणांत हांव न्हू मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता प्राग असो जेजू बाळक म्हणटा कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दिता आमचें तें सभा बाळू जेजू तें आमी उबारया मागीर आमी प्रत्येक जावन विविध पिडे निमती शेवळां आस्पत्रांनी घरांनी कश्टांचे आमचे भाव भयणी पासून मागीर जायत्यांनी विविध कारणां पासून मागोवंक सांगलां प्रत्येक जावन कॅन्सर पिडे निमती एक्सिडेंट जाल्ले वरवीं कश्टांच्या भाव भयणी पासून मागया पिटर पिंटो हाच्या बरे भलायके पासून मागोवंक ताणें उलो दिला हाच्या पासून मागया पुरगांवांत वावर करच्या आमच्या भाव भयणीक आमी बाळू जेजूच्या हाती समर्पण दिवया जायत्यांनी मॅसेज करना फोना मुखांत्र आमकां कळयलां तांचें काम केलां तरे पोटी घोव बायलेचें दोगांयचें काम केलां ती कश्टांच्या परिस्थितीर आसात त्या भाव भयणी पासून मागया मागीर तशेंच काम सोदून परगांवा गेल्ल्या बसोत बरें काम मेळचें बसोत मागया समेस्त भुरग्यांक तांच्या फुडल्या परिक्षेनी तांकां बरी तयारी करूंक मोतीक आनी कुडीक भलायकी तशेंच समाधान मेळचें मागया ह्या कार्मेल गुडेर वस्ती करचे याजक आनी भाव बसोत मागा प्रार्थया ये भगवंतो जेजू बाळका तुजी सर्व पदवी आजा पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक केलोलो आसता
तुका पाती निवडला मार्तील स्मिस्तांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसबानी बर आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येव, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी देव सुपोत मनीस जालो नमान मरिये कृपेन भरले स्मित जे संगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जगसुचें जेजू. आनी देवाचो पोत मनीस जालो नमान मरिये कृपेन भरले स्मित जे संगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जगसुचें जेजू. आनी देव सुपोत मनीस जालो नमान मरिये कृपेन भरले स्मित जे संगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जगसुचें जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक जेजू बळका आमचेर बेसांव घाल आनी एक आमचें मागणें. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक जेजू बळका आमचेर बेसांव घाल आनी एक आमचें मागणें. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक जेजू बळका आमचेर बेसांव घाल आनी एक आमचें मागणें. जेजू बळकाक मागणें ये अजपंचा जेजू बळका आमच्या बेजार काळजांचेर तुजी एक कुळची दिश्ट घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडून आमी मागता. तुजे इतलें बिरमोतेन भरले मोबाळ काळीज आमची मागणी स्विकारसूं दी आनी इतल्या अत्रेकान मागची गुरपां आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निराशपण तुजी कुमोख आनी बसवण आमकां धाड. बापा आनी पवित्रात्म्या संगता आमी तुका वरुणच्या सदां सर्वदा आमेन. बाळू जेजून केल्ले उपकारांक कर्गां देवन सांगया ये भोव उदार पळोवंक जेजू तुजे मुखार आमी सरपडटा. तुवें आमकां दय केल्ली आय देवडप उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्या. तुजे काकूळ ते आमी वर्णयतल्या. आमचो देव मांडणार आमची सगळी पातिणी तुजेर आमी दवरता. तुज्या आजपांचे इमाजी मारी फात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारूं दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवं दीत आनी तुजी कळनांतली देवीक म्हजो सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेजू आमेन. बाळा जेजूचो आशिर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे समय रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळू. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट बरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्रात्म्या समय जियेता आनी रास करता सासणाच्या सासणा. प्रकाशाची सुबळका मान करता लागी आनी पैसा संगी सोम्या. महिमा मी तुझी वर्णिता तुझे पुरी जीव का दार माता जी सुबळका करा विज्ञान वारा विज्ञान वारा तू सभाची धिकुर पिछे बेसा ती हमका तुर पिछे बेसा. मुखार पुत्रा सोवे आमकार मुर्या शिर्वादी आमकार सचे गुरुए न्यार आमकार जिदे आमचान दुस्पनंतले बाबा जे पुता जाने पोई द्रत्ने जाने.